थंयसर आसता तो औटागीर खूब रंगांनी आमी सजयला. ते रंग वेगवेगळ्या धान्यांचे आसा. आतां जे तुमकां स्वस्तीक दिसता पळय ते आमी मसूर डाळीन केला आनी तेजे मदीं जे डॉट्स आसता ते आमी राजमान केला आनी थंय मदीं अशी बॉर्डर कशी आहा ती आमी मुगान केला आनी थंय आमकां सर्कल दिसता. नाचण्याच्या भितर जे सर्कल आहा ते आमी चणा डाळीन केला आनी थंय सर्कलाच्या फुडेची बॉर्डर आहा ती आमी नाचण्यान केला आनी फूल वायटा ते आमी साबुदाण्यान केला. माझ्या चलयेन तुमकां सांगलां आसतलें की हांगा हिरवेचार आमी शेत दाखयला, सगळें इको फ्रेंडली करपाचो आमी प्रयत्न केला. इको फ्रेंडली हातूंतल्यान आमी एक मॅसेज दिवपाक सोदता आमचे सगळे फॅमिली मेंबर्स की आयज काल तुमी पळयलां आसतलें की वचत थंय झाडां कापप चल्लां, वचत थंय प्लास्टीक आनी हेजो वापर थर्मोकोलचो वापर चड चालू आसा. तर आमी जेन्ना खंयचोय उत्सव करता ते उत्सवान हे प्लास्टीक थर्मोकोल हाचो वापर कमीत कमी जावचो, कमीत कमी म्हणचे परस नश्ट जावचो, वापरूच बंद जावचो आनी आमी खंय तरी अशें हिरवेचार किंवा इको फ्रेंडली पर्यावरण पूरक अशें कितें तरी डेकोरेशन करचें. ताका लागून आमचो जो सिजन आसा पावसाळो, हिवाळो, उनाळो हो आसा तसोच चालू उरतलो. कित्याक आयज हाजे फुडें आतां ग्लोबल वॉर्मिंगाचे आमकां एलर्ट येवपाक लागल्या. तर हें सांबाळपा खातीर आमी प्लास्टीक आनी थर्मोकोल हेजो वापर जाता तसो कमी म्हणजे बंद करपाक जाय आनी हीच मॅसेज आमी फॅमिली मेंबर आमी दिवपाक सोदतात सगळे. ह्या वर्सा आमी फूल इको फ्रेंडली अशें हे गणपतीचें डेकोरेशन केल्लें आसा आनी ह्या डेकोरेशनान आमी कांयच म्हणजे एक सुद्दां पर्यावरणाक हानिकारक अशी गोश्ट वापरलेली ना. सो हांगा जो स्ट्रक्चरल सपोर्ट आसा ह्या मखराचो तो फूल वुडन म्हणजे बॅम्बू आनी वूड यूज केला आनी ताज्या वयर हांगा आमी शेती कशी दाखोवपाचो प्रयत्न केला. ताजेर आमी साकाचेर मक्याच्यो बियो 1-2 दीस फुगोवन त्यो ताजे जेन्ना उगून येयले तेन्ना हांगा लायला आनी हो जो मारुती आसा तो शेणाचो केल्लो आसा आनी हे उंदीर सुद्दां फूल इको फ्रेंडली आसा. इवन ह्या उंदराचो जो कलर आसा ग्रे कलर तो सुद्दां आमी कोळशा पासून केल्लो आसा. हे उंदीर सात आनी सुपारीचे भायली साल घालून केला आनी हे सगळे वेगळी वेगळी धान्यां वापरून म्हणजे ज्वारी आनी मको वापरून शेत केला. इको फ्रेंडली इतले बरें जाता जाल्यार एक गोंयकारा खातीर एक मॅसेज दी पळया पर्यावरणाच्या बाबतींत. आमी आतां 3 ते 4 वर्सां जालीं फक्त इको फ्रेंडलीच करता. लास्ट इयर आमी पौलीचे केल्ले, फूल पौलीचे व्हडले स्ट्रक्चर केल्ले. ताज्या पयल्या वर्सा आमी फूल शेणाचे केल्ले, व्हडलो मंटप आनी मखर केल्ले आनी ह्या वर्सा आमी अशें केल्लें आसा आनी हातूंतल्यान आमी अशी मॅसेज दिवपाक सोदता की आमी फुल्ली इको फ्रेंडली वस्तू वापरून सुद्दां खूब बरें आनी अशें सुंदर दिसता अशें कितें तरी करपाक शकता. ह्या मखराक आतां नॉर्मली जे रथ आमच्या गोंयान आमकां दिसता ताका घुडयो लायिल्ल्यो आसता. त्या सेम घुडयांच्या जाग्याचेर आमी आयज शेत लायिल्लें आसा आनी फूल इको फ्रेंडली. शेताची पळय सुंदर अशें हांगसर डेकोरेशन केल्लें पूण शेताचें एक मॅसेज कितें आसा ह्या शेता पुरान गोंयकारांक? हातूंतल्यान अशें की आमी शेती हांगा फूल इको फ्रेंडली डेकोरेशनान आमी सगळे इको फ्रेंडली मटेरियल यूज केला न्ही पूण हांगा इको फ्रेंडली मटेरियलांतल्यान आमकां जाय ते कलर्स म्हणजे आमकां मेळ्ळा. फॉर एग्जाम्पल हांगा आमकां ग्रीन कलर शेतांतल्यान फूल ग्रीन कलर मेळ्ळा. इवन ब्लॅक कलर आमचो फूल इको फ्रेंडली आसा
आनी वयर जो अफदागीर केल्लो आसा रथाक आसताच नॉर्मली तो तातूंत आमी एक 4-5 तरांची धान्यां वापरला फूल सगळीं वेगळ्या वेगळ्या कलराची आनी फक्त धान्य आनी मूग आनी सगळें कितें वापरून आमकां खूब वेगळे वेगळे कलर्स मेळ्ळा. तशेंच आमचो भारत देश हो शेती प्रधान देश आसा सो आमी हांगा खंय तरी शेती मातशी शेतीचें म्हत्व वाडोवपाक ट्राय केला. म्हणजे हें पळोवन आमकां अशें दिसता की सगळ्यांनीच जे पयलीं आमकां सगळी कडेन शेती दिसताली पूण आयज खंय तरी शेतकरी कमी जाला आनी आमी हें करून आमचें मखर पळोवन खंय तरी शेतीचें म्हत्व सगळ्यांक कळटलें आनी शेतीचें प्रमाण जें कमी जालां तें वाडपाक शकता. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.